प्रवाह योग्य पावलां उबारतली. म्हादय विशीं आमी आमची फिर्याद सुप्रीम कोर्टांत घाल्या. गोंयचो मंत्री प्रवाह आनी कोर्टाचेर फातयेवन म्हादयची केस सुनावणेकच येना. हजार वर्सांचो विचार करून भारताचें सस्टेनेबल पॉवर प्लानिंग. प्रधानमंत्र्यान केलें चवथ्या ग्लोबल इन्व्हेस्टर परिशदेचें उक्तावण. 2030 मेरेन 500 गिगावॉट्स टार्गेट. मुख्यमंत्री सावंताचो परफॉर्मन्स बाबत, चडशी खातीं आपूण घेवन बसला. गोंयकार बीजेपीक विटल्यात. विरोधकां कडेन युतीचो पर्याय. आर्जीक अजून रावल्यात. वेन्झी हेड ऑन. सांकवाळे भूतानीच्या प्रकल्पाआड थळावे एकठांय. भूतानी कडेन कसलेच परवाने ना, प्रकल्प बेकायदेशीर. 15 दिसांत काम बंद करचें, सरकाराक डेडलायन. विजयाची मुख्यमंत्र्याचेर टिका. विरनोड्या हायवेर टँकराचो कोंबडे व्हरपी टेम्पोक धपको. धपक्या सरशी ड्रायव्हर गेलो. टँकरवालो सुवाती वेल्यान फुज्यो. सांजे मेरेन उखल्लो. दक्षिण गोंयांत सनबर्न जावचो ना, मुख्यमंत्र्याचें उतर. आलेक्स रेजिनाल्डाची म्हायती. माविन आतोन वाज आनी बाकीचे सत्ताधारी आमदार मेळ्ळे मुख्यमंत्र्याक. चोर्ला घाटांत हेवी गाडयांक फांतोडेर 5 ते सांजे 10 मेरेन बंदी. चेकपोस्टार आनी पुलिसांच्या बोल्सांत हजारभर घालून गाडयांक दिसाची ग्रीन सिग्नल. खासा रिपोर्ट.